येवकार. सो तुमच्या सगळ्यां खातीर एक बारीकसो व्हिडिओ हांव आयज घेवन आयला. सो हांगा तुमी पळोवंक शकता कितले नुस्तें आयला ते. येस, आमच्या कारंजलीम बिचार इतले सगळे नुस्तें आयिल्ले आसा आनी तुमी पळोवंक शकता हे जे बॉक्सांनी भरिल्ले नुस्तें आसा ते सगळे नुस्तें फॅक्ट्रीन वयतले. जशें हांवें म्हाज्या लास्ट व्हिडिओन सांगिल्लें की हे सगळे नुस्तें वयतले फॅक्ट्रीन. लायक पेट्सां खातीर, लायक माजर आसा ना जाल्यार मागीर सुणो आसा तेंचे खातीर जे पेडिग्री जाता किंवा जी वखदां तयार करतात, सो तेचे खातीर हे नुस्तें फूल फॅक्ट्रीन वयतले. सो केन्नाय याद दवरा, जेन्ना रापण मारता, जेन्ना फिशींग करता ते आनी जेन्ना अशे कंटेनर आसत लायक डिफरंट डिफरंट कलर्सान आसता, तेन्ना समजपाचें की हे नुस्तें आसा ते फॅक्ट्रीन वयतले. आनी जे बेताच्या हेणी अशे बेताच्या भांड्यांनी आसता ते सगळे नुस्तें आसता ते विकपाक मार्केटान व्हरता. सो पळोवंक शकता कितले सामके ह्यूज कॅच म्हणटा तसो जाल्लेलो आसा, ह्यूज आयिल्लेले आसा नुस्तें हांगासर आनी भरपूर सारे नुस्तें आसा. सो तुमी हो व्हिडिओ एन्जॉय करा आनी प्लीज लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा. थँक्यू. देव बरें करूं.